परामोन्नत महिमेवन देवा, म्हज्या काळजांत तावन काळोख पयस कर आनी म्हाका तुज्या उजवाडान भर. घट भावार्थ तीर बरवसो आनी संपूर्ण मोग म्हाका दी, आनी हांवें सर संगतींनी तुजी बागेवंत कुशी जारी करूंक म्हाका जानवायन आनी विवेकान भर. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकया. त्यावेळी जेजू म्हणालो, येया म्हजे सरशींत समेस्त तुमी कश्टतल्यान आनी वाजन वोवयतल्यान, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी कालत्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वावोवंक सुलभ, म्हजें वजें हाळू. देवाचें उतर हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां एक नवो दीस दिल्ल्याक आमी ताका अर्गां दिया. आनी ह्या नव्या दिसा देवाची कृपा, ताचो मोग, ताची काकूट आनी प्रत्येक जावन ताची दया, ताचें बळ आनी सकत आमकां आयच्या दिसा लाबों दी म्हणून आमी मागया. आज पवित्र सभा गावदालोपे मोरयेचें फेस्त करता. तशेंच सांजेन फ्रांसीस दे शांताल हिची परब करता. आयच्या दिसा जेजू आमकां सांगता, येया तुमी म्हजे थंय कश्टतल्यान आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं स्वादीक आनी वजें हाळू. पुरातन एक काणी आसा. जेजू ताची परगट जिणी प्रारंभ करच्या आदीं ताच्या बापायच्या सांगाता सुताऱ्याच्या कामांत ताका आदार दितालो. आनी तो जूं करतालो. आनी जूं कशें करचें, थंयसर बैलांक हाडचें, त्या बैलांच्या त्या गळ्याचें तें मेजरमेंट म्हणटा आमी, ताचें मापन काडचें. आनी ताच्या उपरांत जेजू त्या बैलांक जूं तयार करतालो. आनी उपरांत परत्यान त्या बैलाक हाडन तें जूं समान जाता गी म्हणलें पळयतालो. आनी त्या प्रमाणे तें जूं आनीकी बदलावण करूंक आसा जाल्यार बदलावण करतालो. बैलाक ताचें वजें वोवंक, ताचें दूख सोसूंक गरज आसली कुमोग लाभच्या खातीर. आनी ताच्या शॉपाक ताणें कितें नांव दवरलें? माय योक्स फिट वेल. म्हजें जूं सारकें बसता. आनी सगळ्या गालिलेयांत जेजू सरशीन तांच्या जानवरांक, बैलांक जूं करूंक सबार जण जेजू सरशीन येताले. कित्याक म्हळ्यार तो बैलांक तांच्या गळ्याक फावो तें जूं तयार करतालो. देखून ताका मस्त जण ताचे कडचें जूं व्हरोंक येताले. जेजूची ही एक 30 वर्सांची गुपीत जिणी आनी ही एक पुराण काणी. आनी आज जेजू ताच्या आदल्या जिणयेची ही संगत आज मतीक हाडटा आनी आमकां सर्गींच्या राजाचें व्हड एक लिसांव शिकयता. आमकां आमच्या शाते प्रमाणे आनी आमच्या गरजे प्रमाणे आमकां देव जूं दिता. आनी तें जूं आमकां चड आमच्या बळाच्या की चड न्हय, बगर आमच्या शाते इतलें
आमच्या मिती तितलें आमच्या सक्ततेंतलेंच देव दिता. देखून ही संगत आमच्या जिणयेंत भावार्थान आमी जियेता तर आमच्या जिणयेंत जेजू आमच्या मितीच्या की सड कश्ट आमकां दिना. मनशाच्या जिणयेंत आमी जाणा कश्ट आसातच. कश्टा शिवाय मनीस वाडना, परिपिकाय पावना. आमी म्हणटा मॅच्युरिटी म्हणून. आनी हें आमच्या जिणयेंत गरजेचें. जेजूच्या जिणयेंत बापान ताच्या एकल्याच पुता जेजूचे कश्ट उणें केले नात. ताका ताच्या जिणयेंत सोंसूंक मिती प्रमाणें ताच्या शाते प्रमाणें जेजूक देवा बापान कश्ट दिले. हो म्हजो मोगाचो पूत म्हणून ताणें म्हणलें. आनी ताच्या सांगाताच तो मोगाचो पूत देखून आपल्या बापाच्या खुशयेक विधेय जावन खुर्साच्या मरणा पर्यंत जेजून ताचे कश्ट सोंसले. आनी हे सर कश्ट देवान जेजूक ताणें खंयच्याय रितीन द्वेशान दिल्ले न्हय, बगर आमच्या पातकांच्या बक्षण्या खातीर मोगान दिल्ले. मोगान दिल्ले हे कश्ट जेजून मोगान ववयले. कशें बैलांनी जूं ववयलें गी तशें जेजून आमचो कुरीस ववयलो. आमचो कुरीस आमच्या पातकांच्या बक्षण्या खातीर मोगान जेजून आपलो कुरीस ववयलो. पोरणी एक काणी आसा, तुमी ती आयकल्या जावयेत. एकलो भाव ताच्या धाकट्या भावाक ताचो पाय दुखुल्लो, ताका चलोंक जायनासलें देखून तो वोवन व्हरतालो. आनी त्या दाळा पाशार जावचो एकलो प्रायस्त त्या व्हडल्या भावा कडेन विचारता, ह्या भावाक व्हरोंक तुका एक वजें जायना गी, जड जायना गी? ना, म्हाका जड जायना, तो म्हजो भाव. वय, आमच्या भाव आमची भयण ती आमच्या कश्टांच्या वेळार, तांच्या प्रायाच्या वेळार, तांच्या पिडे शिडे वेळार आमकां ताचो मोग आसा जाल्यार ती आमकां वजें जायनात. आमी पातकी जावन आशिल्ल्यान पातकी जावन आसा आमी जेजूक वजें न्हय. तो आमकां वयता, आमकां मोगान ववयता. खंयसर ववयता? खुर्साच्या मुळा पर्यंत. थंयसर पर्यंत आमच्या ताच्या जिवंतपणांत आमकां भागीदार करूंक ताका मोण आसा. आनी देखून आमकां तो ववयता, आमची पातकां तो ववयता. आमचे सर कश्ट, दूख, बेजाराय, आमची सर पिडा शिडा, आमच्यो ताळण्यो तेंते सवां हें सर तो ववयता. कित्याक? ताका आमचो मोग आसा. आमी ताचे भाव, आमी ताची भयणी. देखून आमी ताका एक वजें जायना. आमी ताका एक वजें जायना कित्याक तो आमचो मोग करता. आज हांवें सांगलें मेक्सिकोंत आमकां मरी गावदालेपेची मरी दिश्टी पडली. तिचें फेस्त आमी करता. त्या सकाळीं तोपेयाक दोंगरांच्या मुळी जुआन दिएगो चलोन वेतालो. डिसेंबरा म्हयन्याच्या अखेरेचे दीस ते. आनी सगळी धर्ण कांय तण ह्या झाडां आनी सड नातलो वेळ, फुलफळां नातलो वेळ तो. आनी थंयसर मोरी ताका दिश्टी पडटा. आनी ती म्हणटा, म्हाका हांगासर तुवें एक इगर्ज बांदी जाय. आनी हो संदेश घेवन दिएगो बिसायबा सरशीन वेता. आनी बिसायबा कडेन आपणाक दोळ्या मुखार दिसली ती आंकवार मरयेच्या दर्शनाची कथा सांगता. पूण बिसाय म्हणटा, म्हाका एक तुवें खुणां दी जाय. खुणां त्या आंकवार मयेची वळख म्हाका कळच्या खातीर. आनी दिएगो फाटीं वेता. जुआन दिएगो फाटीं वेता आनी वचोन थंयसर त्याच जाग्यार वचोन मागता. आनी त्या जाग्यार थंय गेल्ल्या वेळार थंयसर आंकवार मरी ताका परत्यान दिश्टी पडटा. आनी आंकवार मरये कडेन ताणें मागिल्ल्या वेळार आंकवार मरी थंयसर भोंवतणी ताका गुलाब विंसूंक सांगता, फुलां विंसूंक सांगता. फुलांचो वेळ न्हय तो, पूण आंकवार मरयेन ताका सांगिल्ल्या वेळार थंयसर ताका
कास्तलेयान म्हणले गुलोब पळोवंक मेळटात, सोबीत गुलोब, आनी ते गुलोब तो विसून हाडटा आनी फिल्मां म्हणल्या आपल्या वस्तुरांत तो हाडटा. आमकां मरी त्या वस्तुरांत ते गुलोब समा मांडून दवरता आनी आमकां मरी म्हणटा तूं वच आनी ह्या फिल्मां म्हणल्या ह्या तुज्या वस्तुरांत ते गुलोब व्हरून तुज्या बिसायबाक थंय व्हरून दी म्हणून. आनी दियगो थंयसर बिसायबा सरशीन वेता आनी वचोन थंयसर आसले ते गुलोब बिसायबाच्या मुखार थंयसर तो धरणीर घालता आसतना ताच्या हातांत आसलें तें फिल्मां म्हणलें वस्तूर म्हणलें हांवें ताचेर ताणें थंयसर गावदालप्यांत पळयल्ल्या आंकवार मोरयेचें रुपणें त्या लुगटाचेर कसयल्लें आसा तशें ताका दिसता. आनी हें रुपणें त्या फिल्मां म्हणल्या त्या लुगटाचेर आसलें तो बिसायबाक दाखयता आनी बिसायब तें फातयेता. आनी उपरांत थंयसर ह्या गावदोलप्याच्या सायबिणीची भक्त मुंदरसून वेता. सबार लोक जेजूचेर फातयेता कित्याक आमकां मरी जेजू सरशीन आमकां आपोवन व्हरता. कशें आमकां मरयेन ते दीस थंयसर तो जागो जावन आसलो, कांय फळां भरीत न्हय, फुलां भरीत न्हय, आनी डिसेंबराचे निमाणे दीस खाली जागो थंयसर त्या देवळार गिमाचे दीस. पूण थंयसर कास्तलेया म्हणलें गुलोब आमकां मरयेन ताका विसूंक दिलें. आमकां मरी आमकां दिश्टी पडची असल्या जाग्यांनी. आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत असले खरखटे जागे आसात, आमच्या जिणेंत असले सलोनेचे जागे आसात, आमच्या जिणेंत असले कांय फूल दिनातले जागे आसात. आमकां मरी कानानगरी दिश्टी पडिल्ले कडेन थंयसर वायन नातलो. आमकां मरी थंयसर वचोन पावली आनी थंयसर जेजू सरशीन ती वचोंक सांगता त्या कामागारांक आनी थंयसर त्या मांड्यांनी उदक भरूंक सांगता आनी ते मांडे वायनाची आयदनां जावन जेजू बदलिता. त्याच परी भाव भयणीनो, आमच्या जिणेंत जेजू आनी मरी कश्टांतल्यांक आपयतात. कश्टांतल्यान येया, वजन भोगतल्यान येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. तुमच्या दिसपट्ट्या जिणेचे कश्ट, तुमची पिडा शिडा, तुमचे समस्ये, तुमच्यो ताळण्यो तुमच्या जिणेंत येवची खरगां आमी निवारतले. हांव जेजू आनी मरी जावन आसात आमच्या जिणेंत आमकां कुमो करची. जेजू आमकां आमच्या बोळाच्या किसड व्हड वजें आमच्या खांदार दिना. आमचें वजें तो हाळू करता, आमचें जूं स्वादीक करता, आमकां कस आसूंक कुमो करता. मोरी आमच्या जिणेंत कितें उणें पडलां थंयसर सुकोन गेलां, खंयसर फूल फळां नात थंयसर आंकवार मरी आपणाचें रुपणें आमकां दिता. आवय सारकें रुपणें मोग करच्या आपल्या भुरग्यांक आपणाची जतन, आपणाचो मोग, आपणाची जतन ती दिता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा जेजू आनी मरी तुमच्या जिणेंत आयच्या दिसा आनी सदांच तुमच्या संगता आसूं दीत. तुमचें जून ती हाळू करून दीत. तुमच्या जिणेंत फळां बीन आसलेले दरक जाल्ले जागे आनी खंयसर फुलां नात थंयसर फुलां फळोवन दीत. फळां दाराळ मापान जावं दीत. तशेंच तुमची जिणी फळां बरी जावं दी. एक घडीभर दोळे बजांपून आमी मागया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूक आमचें वजें हाळू करूंक तुवें आमकां दिलें. आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेचीं सबार वजीं आसात, ती खंडी जावन तुजे तावणती आयली जाल्यार तूं तें आमकां व्हांवोवंक खंडी जावन कुमो करताय म्हणलो भरवोसो आमकां आसा. कित्याक आमच्या बोळा आनी शेतेच्या किसड जडायचें वजें तूं आमच्या खांदार दवरिनाय आनी आमकां खंडी जावन तुजे थंय विशय मेळटलो. आनी तुजी माय मरी कानानगरांत उदक आसलें वायन करूंक तुजे कडेन विचारली, ती आमचे खातीर ती विनंती करतली. आनी आमच्या जिणयेंत खंयच्याय आमच्या कश्टा संकश्टाच्या वेळार एक खरी आवय जावन ती आमकां कुमो करतली. तिच्या मजतीन तूं आमच्या जिणयेंत सदांच राव. आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेच्या सर दिसांनी प्रत्येक जावन जिणीस एक वजें म्हणलें आमकां भोगता आसतना तूं आमकां कुमो कर, आमचें जूं हाळू कर, आमकां विशेव दी आनी मोगान आमचे दिसपट्टी जिणी चड आनी चड बावाडतान चलोवन व्हरोंक आमकां कृपा दी.
आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.